वुमन्स डे सेलिब्रेशन आमच्या या खुशालकायेत आणि या खास दिसा वुमन्स डेयाक ही सगळी वाडोवपाक आणि आमच्या खुशालकायेन वांटो दिवपाक आमचे मदें आमचो आदारी बिझनेस सायड सिनियर फर्नांडीस आसा ताका आमी ताळयो पेटोवन योगा दिवया. दोयार कसल्याय आव्हानाक फुडो करूंक तयार आनी तिचे वरवीं समाजांत जायते बरेपण येता आनी येयत आसा. पयले सुवातेर आमचे मदें आसलेल्या भोवमनीस उदारी पीस आमचे सांगाता आसा सिनियर फर्नांडीस ताका मागीर आमचो येवकार आनी ह्या समयार जेन्ना आमी आयज जुबली ऑफ विमेन समारंभ आमचे दिवसेसीन खुशालशें आमचे सांगाता आसा म्हाका खूब उमेद भोगता येवपाक. जेन्ना तांकां आमी थोड्यांक पळयलें तेन्ना ती खूब खुशाल जाली आमचे सांगाता ह्या सुवाळ्याक आसतना आमच्या उल्याक तुमी विकार दिलो देखून आमी काळ सांगता देव बरें करूं म्हणटा आनी उर्मिलीत येवकार. हो जागो सिलेदांव रिगोजेचो आमी जेन्ना चिंतलें सगळ्यांक बरोबर आपोवपाक आमकां एक जागो जाय आसलो. नॉर्थाक आसा तांकांय पयस जायना जावपाक, सावथाक आसा तांकां पयस जायना जावपाक मोदलो खंयचोय आनी आमकां हो मोदलो कसो दिसलो देखून आमी रोखडेंच ह्या गांवच्या पाद्रीकारा कडेन मागलें फादर जोसेफ सलमन आनी व्हडे खोशयेन ताणें आमकां हो जागो दिलो. सांगलें आमकां do whatever you want. I will do only the cleaning for you. Rest everything you all have to do. Father, you have done more than cleaning with your open heart and उदारपणान तुज्या देव बरें करूं आनी ह्याच्या सुवाळ्याक आमचो उर्मिलीत येवकार. आमी आयज हांगासर वेगवेगळ्या गांव चलोवप आसा आनी तुमकां सगळ्यांक पळोवन आमी चड खुशाल आमच्या उल्याक गोंयकार दिवन हो सांगाताक आयच्या दिसाक फंक्शन करपाक तुमी उमेदीन मुरबेल हांगासर येता आसा. हे थोडो वेळ साडलो फुडें गद्देवराचो हांगासर मागीर सगळो बरोबर सांगाता मांडपाचें जायतें आसतलें सो ताका लागून हांव चड लांब करीन. पयले सुवातेर आमचे शोलेचो म्हाका सरिता लागीं आमच्या पाद्रीकाराक आमच्या स्पिकराक सर ॲडवोकेट ल्हानची देणगी आमचे कडेन. दोन एक खुशालकायेच्या दिसा आमी कितें ना कितें आंतोनेट शिरोडा, एलिझाबेथ बोरी, जोआना दाबा, जुलियाना दिसाक चली उबी रावया. काउंटडाउन करूया. 5 4 3 2 1. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. When I met you. लहानपणा गावो तयार केला तर ते आता ती प्रस्तुत करतली. शोरीची पयली कोण रेडी एक लकी वुमेन आसा. आज घालान आमी पळयात कोणाची पयली कोण
आमच्या फ्रांसीस पाप साहेबान डिसेंबराचे 24 गेल्या वर्साक सान पेद्रूचे बाजिलिकेचे पवित्र दार उक्ते करून 2025 वर्स एक उत्सवाचे आनी पवित्र वर्स म्हूण जाहीर केला न्हय. सारकें तुजें. आनी दुसरी बरी खबर म्हणल्यार ह्या उत्सवीक वर्साक ताणीन एक नवो विशय विचून काडला आनी तो म्हणल्यार वरवाशाचे दार, वरवाशाची यात्रेकारां. सारकें. ह्या उत्सवीक वर्सान आमी सगळीं पूर्णपणी बोरवाशाची यात्रेकार जावन तांचो हुस्को आनी आवडो जावन आसा. हे उत्सवीक वरोस जावन आसा आमकां सगल्यांक देवाचें देणें. आमच्या जिविताचेर खोलायेन नदर घालूं आनी आमच्या जिविताची नवसोडणी करूं. आमच्याच जिविताची न्हय पूण समाजाची आमी नवसोडणी आनी सुदारप करूं हें जावन आसा आमकां उक्तें दार. इतलेंच न्हय, हे वर्स ह्या आधुनीक काळाच्या संकश्टामध्ये बोरवाशान आमची यात्रा सोंपोवंक आमकां उत्तेजन जावन आसा. सांगचें म्हणल्यार हे उत्सवीक वर्स आमकां एक नवी वोस न्हय. सारकें. आदल्या काळांत हांव हें चलत आयलां. पवित्र पुस्तकांतूय आमकां ताची खबर मेळटा. लेवीच्या पुस्तकार 25 पोरान. सारकें. इस्रायल पोरचे मदें वदीक करून 50 वर्सांच्या उत्सवाक व्हडा दबाज्यान आनी अर्थ बरी तरेन ते मनयताले. तुमी जाणा ते कशे मनयताले ते? हांव सांगतां. त्या उत्सवीक वर्सा वीण बोगसताले, गुलामांक सुटका मेळटाली, घाणान दवरलेली भाटां आनी हेर वस्तू परत मेळटाल्यो. हे परी पोरचे मदें खुशालकाय आनी मोग वाडटालो. इतलेंच न्हय, दुखवले गरबे संतोशान वताले आनी अशे करी हो उत्सव तांच्या जिवितान एक नवो बोरवासो आनी खुशालकाय हाडटालो. खरें म्हणल्यार हे 2025 उत्सवीक वर्स आमकां भारतवासियांक खऱ्यांनीच नशिबवंत अशें आमच्यान म्हणूं येता. पूण कित्याक लागून हें वर्स आमच्या नशिबून म्हणूंक येता? पळय, आमचो भारत देश ह्या वर्सा आपल्या संविधानाची 75 वर्सां ह्या वर्सा मनयतात. आनी दुसरी बरी खबर म्हणल्यार आमचो प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदीन ह्या वर्सा अमृत काळ म्हूण जाहीर केला. जाहीर केला तो बरो आसा गो. पूण ह्या अमृत काळाचो फायदो सदांचे परी आमचे फुडारी व्हडले व्हडले दबाजे करतले, व्हडली व्हडली भाशणां दितले आनी नाका जालेल्यो यादगिरी बांदून पोरजेच्या कोश्टांचो दुडू निबाड करतले. आल्बर्ट, सारकें सांगलें तुवें. हे उसले नोश वाटावंक ह्या अमृत काळान पोरजेच्या फायद्याचें कितें तरी आमच्यान करूंक जायशें तुमकां दिसता? आयकात, आमच्या भारतान हजारांनी शेतकामती आसात. ते आपलो घाम वारून जेवणा खाणाच्यो वस्तू तयार करतात, पूण तांकां फावो देखील. गुड इवनिंग. देव बरें दीस आसलें सगळ्यांक. एंड स्पेशल थँक्स फादर मॅवरिक ताणें म्हाका संदी दिली म्हणून हांगा येवन तुमच्या लागीं थोडीशी भासाभास करूं. बिशप तुकाय देव बरें करूं फादर. तर आयचो डिस्कशन आमी करतले तो सगळीं तुमी सेल्फ हेल्प ग्रुप्सान वावुरता. ओके, सो एंड ऑफ द डे Bitty bought butter, the butter was bitter, so Bitty bought some more butter, so Bitty bought butter. Bitty bought butter, the butter was bitter, so Bitty bought some more butter to make the better butter. Better butter.
Very good attempt. Anyone else wants to still try? Yeah. Trinidad चव्हाण. हांगा रावल्यार बरें न्हू बरें आमी जाणा सांतांतून सगळ्या धर्मांच्या मनशांक म्हत्वाचो वय ना गोंय आमी आमचें देवस्थान सांतांतूनचें देवस्वा चिंचिणी देवस्वा ओके एका पाद विकाराक खंय इकडचे थोडे दुडू आज आमी दुडवा विशीं जायते आयकलां पाद विकाराक खंय इगोर्जे थोडे दुडू चडोवंक जाय आसता आनी ताणें चिंतलें सांतांतुनीचें देवस्थान केल्यार जायतो लोक येता आनी घोडी थोडी येणावळू येतली दुडवांची म्हणून ताणें मनशे तो सांतांतुनीचो स्टॅच्यू मुर्ती हाडली भायरतान आनी मुर्ती हाडटूच ताणें खंय जायते फावट इगोर्जांनी अनावन्समेंट केलो पळयात आमचे इगोर्जेर आमी सांतांतुनीचो व्हडलो स्टॅच्यू मुर्ती हाडल्या आनी ह्या स्टॅच्यूआक पदवी ह्या मिलाग्र करपाक कितल्यो मिलाग्री केल्या 13 तेणें सांगलें 14वी मिलाग्र ज्या दिसा आमी हो स्टॅच्यू आमचे इगोर्जेन दवरता त्या दिसा जातलें आनी जाणा तुमी आमचो लोक आमी सगळीं मिलाग्र जाता म्हणून कितें करता धांवता आदल्या दिसा येवंक लागलो आयतारा करपाची आसली सोनवाराक येवंक लागलो पादविकार सारको खुशेन बोल्लो आनी ताणें खंय सांगिस्तांक सांगलें चोय बरे भाशेन पुसून दवर ही माच सारकी निगूत दिसोंक जाय मेळा सोंग उपकारना धुळा सोंग उपकारना पूण हो सांगिस्तांव ही माच पुसतना ताचो हात मातसो आंकडो जालो पडलो ही जमनीर पडली आनी ही माच फुटली सुरो कितें करतलो लोक येयलो आहा न्हू आदी पादविकारान सांगलें अरे बाबा गुन्यांव तुजो तूं सांतांतुनी भाशेन दिसता हांव तुका सांतांतुनी भाशेन न्हेसयता चड गोत करची न्हू सेरिमॉन थोडोसो गोत करया तूं तुवें मेजाचेर उबो राव ताणें म्हणलें होय गुन्यांव म्हजो म्हणटो दुसऱ्या दिसा तुवें ताका न्हेसयलो आनी तुवें दवरलो आनी कितें करता लोक आमचो ह्या स्वातांचेर येता तेन्ना कितें हाडटा फुलां हाडटा आनी दुसरें कितें हाडटा वाती हाडटा फुलां ताणें बाबड्यान आपणा पांयाशी जाता तितलो फुलांचें कांय जाय लोक वाती पेडोवंक लागलो पांयां पडून ताणें खंय सोंशीसोर सोंसलें पूण तो उलोवप सोंसूंक जायना तेन्ना ताणें खंय मेजो वयल्यान उडी मारली आनी लोकां मदल्यान धांवून गेलो तुका सांगलेलें सांतांतून 14वी मिलाग्र करता ही ती मिलाग्र हो स्टॅच्यू आसलो तो जिवो जालो तुमच्या पातकांची ताका वीट आयल्या ताका लागून तो धांवलो मिलाग्री घडटात मिलाग्री म्हणटा त्यो असल्योच न्हय आमच्या न्हंय येता आमचो जण एकल्याचो जोल एक मिलाग्र आनी भाग्यवंत मनीस म्हणटालो एवरी पर्सन that is born or comes to birth in this world is a miracle of God's love. देवाच्या मोगाची मिलाद चोरी आनी ह्या सुभाविरीत ह्या आमच्या उस्तोऱ्यांच्या चेडो भुरग्याच्या उत्सवा निमतान म्हणून येता तुमचें जिवीत देवाच्या मोगाची मिलाद कित्याक उस्तोऱ्या वरवीं जायते बरेपण आमी आमच्या कुटुंबान आमच्या समाजान आमचे पवित्र सभेन पळयता मान दिलो एक सारके हक्क दिले एक सारकी जबाबदारी दिली नव्या कोरोनांतूय आमी पळयता जेजू उस्तोऱ्यांक मान दिता तांचें व्हडतेपण करून दवरता अदी करून ज्या उस्तोऱ्यांक समाज वायट नदरेन पळयता समारितान उस्तोरी तिचे समाजा वेगळी आसा पोर्तुगालांत सापडलेली उस्तोरी तिका भोगसणी दिता नायनची विधवा
तिचें दूख तिच्या पुताक जिवो करून उणें करता आनी आपूण जिवून जातूच कोणाक विचून काडटा परगटणी करपाक माग मागताले ना कित्याक विचून काडली जाणा तुमी मारी मागताले ना आदी कितें म्हणटालो जेजू कितेंय केलें जाल्यार मिलाग केली वो कितेंय केलें जाल्यार कितें सांगतालो कोणाक सांगो नाका कित्याक ताचो वेळ पावंक नासलो आतां जें काम ताका दिल्लें बापान तें शेवटाक पावलें म्हणटच ही खबर जाता तितले बेगीन पावंक जाय पळयो ना हय तें काम दादल्याक जायना बायलांक जाता हांव बेश्ट म्हणटा व्हडटेपण चिसून उखलून दवरलें आज म्हाका खऱ्यांनी सणासुऱ्यो ह्या तुमच्या उत्सवाक येवन म्हाका खूब खुशालकाय भोगता आनी हांव तुस करतां तोखणाय करतां म्हणजे कारितास फादर मेवरीक पाचोडी फादर सावियो फादर वॉल्टर आनी हेर तांचे सहभागी हेर माद्री दुसऱ्यो पाद्री जायतीं जाण तांचे बरोबर वावरतात आनी तुमचे सगळें तांचे मुणयारपण खऱ्यांनीच उंचा मोलाचें वस्तुऱ्यांचो उखल करूंक वस्तुऱ्यांचे हक राखूंक तांकां एक सारकेपणान वागूंक आनी गिरीत भाशेन तुमकां तुमच्यो शक्ती ओळखून तुमकां एम्पावर करूंक म्हणजे तुमकां बळकून करूंक तुमच्या मुळ्यारपण W म्हळ्यार वेल्थ म्हळ्यार आमी जाणा ग्रेस्काय तुमी कुटुंबाची समाजाची आनी पवित्र सवेची ग्रेस्काय देवान जायतीं देणी दिल्यात तुमकां आनी तुमी ही देणी जायतीं वापरता दुसऱ्या अक्षरान आमकां लेत्रा ओ आउटस्टँडींग म्हणजे नावलौकीक बरो वावर करपी तुमी आज पळयलां आख्या संवसारान वस्तुऱ्यो गोंयच्या पावंड्यार पावल्या पळय आमचे पवित्र सभेन आदी वस्तुऱ्यो वातिकानाच्या ऑफिसांनी जबाबदारी घेवन नासल्यो पूण आतां अदी करून हो आमचो पाप साहेब आयला ते मेरेन वस्तुऱ्यांक जायतो वांटो मेळटा खेळा मळार ह्या दुसऱ्या मळाचेर वस्तुऱ्यांनी केदें नांव दवरलां शिक्षणीक मळाचेर आउटस्टँडींग आनी तुमीय बी आमच्या गोंयांत अदी करून आमी हालींच विस्पाचे परिशदेक गेल्लो सभेक गेल्लो आनी थंयसर आमकां वस्तुऱ्यां विशीं एक तिसरें अक्षर म्हणटा पळय तें एम मोटिवेशन म्हणजे उत्तेजन दिवप एकामेकाक उत्तेजन आनी अदी करून आमी ह्या पादारी सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी वावरतना एकामेकाक नेट दिवंक गरज जायती पड आमकां दूख सूख चोट्टी दिवन ती वयर सकल सगल्यांक आसता एकामेकाक आमी नेट दिवंक चवथें अक्षर ए एप्रिशिएट तुस करप एकामेकाक हांव म्हाका तुमी ती खबर आयकल्या जाल्यार एक दुर्बळ अस्तरी आहली खंय तिच्या शेजाऱ्याक एक सुमाराशी श्रीमंत अस्तरी जी येताली ती घरान जी येताली ती झोपडीन जी येताली आनी ही अस्तरेक खंय झोपडीन जी येतली ही शेजारीची नोसाय जाताली आनी एक दीस खंय तिणें देवाक मागणें केलें सायबा हांव झोपडींत रावतां सगळो लोक बऱ्या बऱ्या घरांनी रावता म्हाका एक बरें घर दी म्हूण आनी देवान खंय तिका म्हणलें आनी देवान खंय तिका म्हणलें तुका एक दिल्यार शेजारीक 2 दिता बरें म्हणलें तिणें तिका 2 म्हाका एक तरी मेवतलें आनी थोड्या काळान खंय तिणें म्हणलें देवाय सगळो लोक मोटरांनी भोंवता गाडयांनी भोंवता म्हाका एक मोटर दी तेंच सांगलें खंय तुका एक दिलें जाल्यार तिका कितलीं दिता 2 दिता 3 घरां आनी 3 मोटरां शेजारीचीं पड्यो तिच्या पोटान बी साफ केलें आनी तिणें म्हणलें खंय सायबा म्हजो एक दोळो पोंचोवन काड तिजो एक काडल्यार शेजारीचें कितें जातलें ती रावताली दोनूय घेतलें जायते फावटी जाता तें आमचे मदें ओके एकामेकाक सकलो उडोवपाक एकामेकाची नसाय ते मनशा सैम ते आमचे पूण जाता तितलें ताची सोय करून वी हॅव टू एप्रिशिएट
एकामेकाचो वावर वाखाणचो, एकामेकाचें बरेपण वाखाणचें. आनी निमणें अक्षर म्हणटा तें एन, नेवर, केरीच ना. वी शूड नेवर गेट डिस्करेज्ड. जायती फावटी हे आमचें मिसांव, देवाचें मिसांव, वो आमचो वाव कुटुंबान जावं, समाजान जावं, फिरगेचेन जावं, आमच्यो जबाबदारी फुडें वतना जायते फावटी आमकां अडचणी येतात. एंड वी नो जायत्यो वस्तू ह्या दे हॅव नेवर गिवन अप. आनी ताका लागून ती आज जैताच्या पांवड्यार पावल्या. असो हांवेस आमी सगळीं ह्याच मनान फुडें वचची. नेवर गिव अप. वील गो. गॉड इज देर. देव आमकां कृपा दिताच. आनी एक फावट तुमकां सगल्यांक शाबासकी दिता, बरें आवडटा आनी तुमच्या देण्या पासत देवाक दिन वाचता. Bands दाखव गो. Yes. सोयेर लांबता, फातरार नाचता, सोयेर लांबता. फातरार नाचता, सोयेर सोफी झाली. ताका लागून म्हणटा डिस्कस करात आनी आन्सर सांगात. ओके, ऑर ट्राय. सांग. क्लोथ वॉज द करेक्ट आन्सर. हो, आम्ही फातरार घासता आनी दोरये लांबयता. आता घासना, आता सगळे हात आसा, पांय ना, पोट फुटल्यार भितर कांय ना. हात पांय ना, पोट फुटल्यार कांय ना. आन्सर शर्ट. नेक्स्ट ग्रुप. तिरको दोळो, कोट काळो. खाणाचेर मात हाचो सोदांच दोळो. तिरको दोळो, कोट काळो. खाणाचेर मात हाचो सोदांच दोळो. This is the wrong answer. हिंगा म्हणलें कावळो. होय. Despite our not knowing what the future will bring. Expressing his desire that the Jubilee might be an opportunity for us to be renewed in hope, Pope Francis recalled that pilgrimage is a fundamental event of every Jubilee event, traditionally associated with the human quest for the meaning of life. As we too have celebrated the Jubilee of women in this parish, let us be grateful to this unique day. Gratitude is the fairest blossom which springs from the soul. A big thank you to His Excellence Bishop Seaman Fernandez, Bishop of Goa, our Auxiliary Bishop of Goa and Daman, for his presidential address, for his appreciating, encouraging words, his constant support all through towards the well-being of our women. Thank you, my Lordship. Let's give a round of applause to our Bishop. I express my sincere thanks to Father Maverick, the Director of Caritas Goa, for his tireless efforts in this social and development ministry. Thanks for planning meticulously of today's event, where our entire SCG groups could relax and enjoy this program. Thank you, Father. He is a wise man who does not grieve for the things which he has not,
but rejoices for those which he has. We are blessed by the very presence of Mr. Alvito Fernandez, for he has presented to us the various schemes where a woman can entrepreneur herself in the future. Thank you, sir. Though he is not there, let us give a round of applause to him. Blessed are those that can give without remembering and receive without forgetting. We sincerely acknowledge the unseen figure and quietly would work without the notice of anyone is none other than Father Savio Fernandez. Thanks for your creative and thought-provoking games, for reminding us once again of our childhood days. Thank you, Father. When eating a fruit, think of the person who planted the tree. We cannot forget Mrs. Josephine and Mrs. Asunta, who has provided us a delicious and tasty refreshments on our way back. Also, we thank for the decorator and for the light and sound by Kasmiru, Sagar, Ajit and Charlester. So, thank you, sir. We fondly remember Sister Anna Maria Di Mello for invoking God's blessing through prayer service. Sister Anna, thank you. We are grateful to Father Joseph Salema, the parish priest of Our Lady of Rosary Church, Siridam, for allowing us to host this Women's Day celebration in this parish. Thank you, Father. We acknowledge the presence and support of our religious sisters for their selfless service towards coordinating and empowering our women in a best way possible. Thank you, sisters. We cannot forget the compare of the day by Miss Felisa Goes, for you have done a wonderful job with a short notice. Thank you, ma'am. Women have always been pillars within their families and communities, and their contributions continue to shape the world in myriad ways. International Women's Day is celebrated to remind us to appreciate women's achievements in different fields and to support women's empowerment, gender equality, and leadership. Thanks for being present on this occasion and responding to our invitation. Special thanks to St. Sebastian Group from Sholim for highlighting today's theme by your skit, which was written and directed by Mr. Bras Fernandez, Sholim. A word of appreciation to Mr. Belvin from Sholim for his generous service towards the women empowerment. Round of applause to Belvin too. Finally, I thank those who have rendered their service in the best way possible. Thank you, one and all. God bless you. So, first spot prize, Paulina Hilario. Paulina Hilario. And second spot prize, Sarita Chavan. Sound nahi thaadu machi think. आमचे ग्रुप जाणा कोण जिंकले ती फर्स्ट प्लेस ग्रे सेकंड प्लेस टीम ऑरेंज ये आधी रात बेगीन या झोपली का लाईनी नाही आहे टीम ऑरेंज रेडी राहत आमगे कोण हाय गो तुमको आमगे कोण हाय गो तुमको सो जोदे आता शल्ली हा टीम रे राउंड ऑफ अप्लॉज टू देम टीम ऑरेंज या पुढे राहा
ती मरेज सेकंड प्लेस. आवय म्हजो बाबा स्माइल. हय ती कोणा कटायचें उसरा उठ मुगो तें आनी पळयतलें मूव युअर सेल्फ. आणि एक फावट तुमकां सगळ्यांक धाडो करूया. तुम्ही बरे पार्टिसिपेट केल्या आणि बरी आन्सर दिल्या. भायर सरचें लबाड सांगिल्ल्यार